आणि म्हणून आज बरो दीस बेरेस्तारवी आसा आणि नवीन महिन्याची सुरवात जाता आणि त्यामुळे आज ही दिवबशी जाली अशें सुभाषान म्हणलें. दुसरो प्रोजेक्ट जो आसा तो आज आमी कुंकळे हांगासर फावंडेशन स्टोन घालता शाळेच्याच इमारतीचो आणि त्यामुळे दोन्ही जे काय म्हणजे MPLDचे जे प्रोजेक्ट आसात ते भुरग्यांक लागून आसात. हांव नंदनबाब उलयतना आयकतालो आणि बऱ्या तरेन कारण सुभाष आनी निलेशाचें म्हणणें आशिल्लें की फक्त म्हजो एकटेचेंच इंट्रोडक्शन करचें म्हणून आमचें सदांच कित्याक इंट्रोडक्शन मागीर कोणें तरी सांगलें ना त्या टिचरीक ऑपॉर्च्युनिटी मेळूंक जाय उलोवपाक. पण म्हाका खूब बरें दिसता आनी हांव नंदन बाबाचें अभिनंदन करतां. शाळेचे शिक्षक जे आसात ह्या शिक्षकांचे एकूण जर उलोवपाचें जर हांवें पद्दत पळयली आनी ज्या तरेचो हांगा उत्साह हांवें पळयलो कारण बस एक दिशी कितले तरी बशी आसतल्यो हांगा बशिल्ल्या बऱ्याच जाणां कडेन त्या बशी पेक्षा कितले बशी घेवपाची कॅपेसिटी आशिल्ली आसा पण जो उत्साह जो आसा हो उत्सव वेगळो उत्साह हांवें हांगा पळयलो. आनी हो केन्ना उत्साह येता पळोवपाक ज्या वेळाचेर एखाद्या शाळे भितर जेन्ना आमी नेमणूक करतात टिचरांची ती तर एखादी क्रायटेरिया जर ठरयली आसत तेचे मेरीट जर ठरयले आसत जाल्यारूच त्या शाळेंतलो शिक्षक मना पासून थंय काम करपाक शकता. आनी हांगा शिकयल्ल्या प्रत्येक शिक्षकाक दिसता ही शाळा म्हजी आसा आमी पगाराक लागून काम करनात. पगार हो मेळटलोच पण त्याच्या पेक्षा म्हजी ड्युटी आसा म्हजी जबाबदारी आसा की हांवें ह्या शाळेंतल्या भुरग्यांक बऱ्या तरेन शिकोवपाक जाय. आनी म्हणून ज्या वेळाचेर नंदनबाब सांगतालो की 3 महिला हें सगळें सांबाळटात पण हें सगळें सांबाळटा आसतना मॅनेजमेंटानूय तितलेंच तांकां जबाबदारी दिवची पडटा विश्वास दवरचो पडटा. आनी ह्या संस्थेचें सगळें मॅनेजमेंट जें आसा ते टीम लिडर नंदनबाब आनी तांची संपूर्ण टीम ही फाटल्यान बशिल्ली आसा ही संपूर्ण टीम ह्या पूर्ण टिमीचो विश्वास ह्या शाळेंतल्या शिक्षकांचेर आसा. आता स्कुलाचो प्रोग्रेस म्हणजे जर जाय जाल्यार आमचे ह्या भुरग्यांचे भवितव्य त्यांच्या फ्युचराचो प्रोग्रेस कसो जातलो आणि हे कार्य अत्यंत महत्वाचें. हांगा जर बारीक कितें हलगर्जीपणा जाता जर जाय जाल्यार 1200 भुरग्यांचे भवितव्य धोक्यान आसता हाची जाणीव तांकां पूर्ण आसा. म्हणून नंदनबाब जरी हांवें म्हणटात की गार फिरते दूर आकाशी नजर तिच्या पिलापाची तशें खंयी आसूनी नंदनाचें लक्ष आसा तें ह्या स्कुलाचेर. केन्नाय फोन रातचो पसून केलो जर जाय जाल्यार ह्या स्कुला खातीर तांचो आत्मो तळमळत आसता आनी आतां तांचे फ्रिक्वेंटली येवन ह्या भुरग्यांचेर खूब बरे आशिर्वाद तांचे मेळटले. हांव चड वेळ घेना सदानंद बाईचें खूब कौतुक करता कारण देशान भितर असो प्रकारचो जो प्रोजेक्ट आसा तो पयले फावटी हांगा जाला आनी हांगच्यान आतां सुरवातय जातली. कारण आमकां खबर आसा की आमच्या ह्या भुरग्यांचें भवितव्य घडटलें जर जाय जाल्यार तांकां साधन सुविधा ह्यो दिवपाक जाय. आमी न्यू एज्युकेशन पॉलिसी किंवा नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी म्हणटात NEP म्हणटात ही राबयत आसतना ह्या भुरग्यांचे शैक्षणिक वेवस्था तांकां परत एक फावटी सांजचे स्कूल सकाळचे स्कूल तांकां परत तांचो अल्पाहार हे सगळे चिंतप अत्यंत गरजेचें आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान एक पयलें पावल पडलेलें आसा. बरें म्हणजे आमकां पार्टीक आनी आमकां आमदाराक आनी बाकी सगळे आमचे कार्यकर्त्यांक बरी दिशा दाखोवन एक शिस्त पद्दतीन काम केलें म्हणून ताका हांव मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंय म्हणटा की जर तर तूं अध्यक्ष ना तर आमकां गायड करीत रावचो नाल्यार कितें जाता थोड्यो गोश्ट्यो आमकां पळोवन येयले 10 दिसां भितर कितें जाता ते तसल्यो गोश्टी तूं 5 वर्सां तशें करूंक ना. सो तेजे खातीर हांव इतलें सांगता गायडन्स जे करत आसा ते करीत रावचो कित्याक 5 वर्सां तुवें निस्वार्थपणान स्वार्थ नासतना कांय विचार मनान नासतना भारतीय जनता पार्टीक तुवें हे स्टेजीर पावयल्ले आसा.